म्हाका अशें दिसून येयलेलें आसा की म्हैसाळी डॅम जो आसा तो आमगे घरा पासून खूब लागीं आसा, म्हणून मागीर लक्ष चड थंय वयता म्हैसाळी डॅमा खातीर. सरकारान कितलोसो खर्च करून तो डॅम बांदलेलें आसा लोकांक उदकाचो सोर्स एग्रीकल्चर पर्पजा खातीर. आनी आयज त्या डॅमाचे खुबशे डिस्टन्सा भितर इलिगल एक्टिविटीज चलता आनी हेजेर सरकार दरबारात खुबश्यो कंप्लेनी केल्यो, कोणूच तेजी एक्शन घेयना. हेजी कितें कात म्हाका कांयच खबर ना. पण आयज हांवें लास्ट टायम पंचायतीन एक लेटर केलेलें आसा, त्या लेटराचें आज इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा. त्या आदाराचेर पण हें मागीर कंप्लीट जातलें अशें हांव तुमचे कडेन. कितें डॅमा इलिगली न्हू कितें चलता डॅमाक तेकोन? डॅमा तेकोन इलिगलिटीज म्हणल्यार चिऱ्यांची खणी चलता, क्रेशर चलता, ब्लास्टिंग चलता. ते खंयचे कायद्यान चलता ते कायदे म्हाका कांय खबर ना. ते गव्हर्मेंट ऑफिसरांक कायदे खबर आसतले. ब्लास्टिंग जाता हितून डॅमाक कितें धोको आसा अशें दिसता तुका? ब्लास्टिंग जाता ते आमगे घर सुद्दां हालता आनी इतले डॅम इतले कितले लाखांचे खर्च करून बांदलेले आसता ते डॅमा केन्ना डॅमा हेर येवन फुटोवंक शकता डॅम. ओके, सो तुवें गव्हर्मेंटान हें बंद करचें अशें मागणी? हें म्हाका अशी हांव तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता की गव्हर्मेंटान तेजी एक्शन घेवची. जे डिपार्टमेंटान तें लागता त्या डिपार्टमेंटान तेजी एक्शन घेवपाची. पोल्युशनाचेर डस्ट पोल्युशनाची आमची कंप्लेंट दिल्ली आनी आमची 25 ऑक्टोबराक आमी पंचायत बॉडीची मिटिंगेक हय ते मिटिंगेक आमी तो प्रपोजल ताका दवरला आमी आनी डिस्कशनाक घेतलो उपरांत आमी आज 12 नोव्हेंबर ताका आमी सकाळी 10:30 इन्स्पेक्शन घेवपाचें आमी ठरयलें आनी ते प्रमाणे आमी आज इन्स्पेक्शन घेवपाक गेले. ते इन्स्पेक्शन घेतकीर आमकां अशें करून येयलें की जी प्रताप सावंत देसाय तेणी जी कंप्लेंट केल्ली आसा तितूंत खंय तरी एक सत्य आसा अशें दिसून आयलें. की आमच्या निर्देशनाक अशें आयलां की ते सायडल्यान ज्यो चिऱ्यांच्यो किंवा खडयेच्यो ज्यो गाडी गेल्यो जाल्यार तांकां थंय त्यांच्या उत्पन्नाक आनी त्या वाठाराच्या लोकांक धोको निर्माण जावपाची शक्यता आसा. तेन्ना आयचो आमचो रिपोर्ट जो आसा तो रिपोर्ट फाल्यां आमचे 15 नोव्हेंबराक आमची मिटींग आसा. हे मिटिंगेक आमी तो रिपोर्ट आमच्या कमिटी कडेन आमच्या मंडळा कडेन आमी दवरतले